म्हाजो पयलो प्रश्न जो रोहन खंवटे म्हणटा की थंय आपूण सीएमांक सांगला की युनिटी मॉलान कामांक लागून चिंबला, मेर्शे आनी सेंटाक्रूज हे तिनूय गांवांतल्या लोकांक थंय प्रेफरन्स मेळपाक जाय आनी तांकां थंय कामां मेळपाक जाय म्हणून आपूण सीएमांक सांगला म्हणून. पूण आमी आतां 2017च्यान गोंयकारांक काम मेळपाक जाय, लोकलांक काम मेळपाक जाय म्हणून झगडत आसा. ते मागीर फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीन जावं, ते मागीर मार्केटांतले जागे जावं, ना जाल्यार मागीर ते गव्हर्मेंट जॉब जावं, ते प्रत्येक फावटी गोंयकारांक मेळपाक जाय म्हणून आमी झगडटा. जेन्ना 2022 हो BJPचो सरकार परतो येयलो तेन्ना एक प्रश्न पयले असेंब्लीन येयलो, तो म्हटल्यार गोंयकार आनी भायले गोवन एंड नॉन गोवन हेंचो डेटा सरकारान लोकां फुड्यान दवरचो आनी सांगचें की इंडस्ट्रीन जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आतां गोंयान आसा भितर गोंयकार कितले आसा, कितली पर्संटेज आनी भायले कितले पर्संटेज आसा. जाल्यार मिनिस्टराचो आन्सर येयलो की आजून पर्यंत हो डेटा केल्लो ना. ह्या सरकाराक तेच्या पयलीं 10 वर्सां जाल्ली कंप्लीट आनी आतां 14 वर्सां कंप्लीट जाल्या. जाल्यार तेंच्या कडेन हो डेटा ना म्हणून तेंचो आन्सर येयल्लो आनी हो डेटा आमी कलेक्ट करून लोकां फुड्यान दवरतले म्हणून सांगलेलें. पूण आतां तेका ह्या गजालीक 4 वर्सां जाय दिली पूण आजून पर्यंत तो डेटा आजून लोकां फुड्यान दवरलेलो ना. आतां पयलो जो आमी रोहन खंवटेक प्रश्न आसा तो की रोहन खंवटेन आमकां दाखोवचें आनी सांगचें असो खंयचो कायदो आसा ज्या कायद्यानुसार तो सांगता की जो युनिटी मॉल येतलो त्या युनिटी मॉलान फक्त चिंबलाचे, सेंटाक्रूजचे आनी मेर्शेचे लोक कामांक लागतले, गोंयकार कामांक लागतले. असो खंयचो कायदो आसा तो तेणी लोकां फुड्यान दवरचो. असो खंयचो लॉ आसा जितून लोकलांक रिजर्वेशन दिवचें. लोकल म्हटल्यार हें आतां सामकेंच अफेक्टेड पार्टीज म्हणजे विदीन द झोन, एक इन्फ्लुएन्शियल झोन जसो वेटलँडांक आसा तसो ह्या प्रोजेक्टाचो एक इन्फ्लुएन्शियल झोन धरया आमी, सभोवतालची एरिया, ते एरियेंतल्या लोकांक काम मेळटलें म्हणून खंयचो कायदो आसा हो रोहन खंवटेन पयलीं दाखोवचो. हो म्हाजो पयलो प्रश्न आसा.